मोठी उपस्थित इत्यादी फार इम्पॉर्टंट असा आपल्या गावची पंचायत आज गाव सोहळा असा आणि ही जी पंचायत बिल्डअप एरिया 948 square meters आणि ह्याचो कॉस्ट आमकां आयलो असा जवळ जवळ 1 crore 70 lakhs आणि हे जे आमकां दीनदयाळ योजना एक पंचायत राज एक प्रमाणे आमकां ह्या पंचायत डिपार्टमेंटान दिल्ले आसा आणि पंचायत डिपार्टमेंटान 2013 हो पंचायत राज दीनदयाळ योजना ही गोंयांत 50 वर्सां 2011 50 वर्सां कंप्लीट जाल्या म्हणून ही स्कीम थंय लाभिल्ली आसा जंय कडेन पंचायतीकडे जागो आसा ते तिकडे आमी नवीन इमारत बिल्ड करता जंय पंचायत सामकीच आयज आमकां पंचायत मिनिस्टराचो पंचायत डिपार्टमेंटाचो बरो सपोर्ट सपोर्ट आसा म्हणून हे क्वॉलिटी जाय तेंकां सगळ्यांत म्हणटा आमकां क्वॉलिटी जाय आनी आमचे टायम पॉयंट हो जाय तेन्नाच आनी ते पयशांक आमकां तेन्नाच फाटी दिता तेंचे आमी तेंकां आमची धाडटली पंचायती रोखडेच ते आमकां सेक्शन करप आयज खरेंच ही पंचायत पळयतली म्हाज्या स्टाफाचो म्हाका अभिमान आसा की हांगा क्वॉलिटी मेनिट केल्ली आसा सुंदरशी पंचायत पंचायत बांदपाक जाय म्हणून बांदलेली आहे तिका 1 crore 70 lakh भितर पंचायतीची क्वॉलिटी मेंटेन केलें तेन्ना हांव पंचायत स्टाफाचे अभिनंदन करतां पंचायत जी एस आय डिसीचो आमच्या जी एस आय स्टाफाचे अभिनंदन करता जी एस आय मार्फत चॅनल मार्फत म्हाज्या गोंयांत आनी ह्या वेळी मतदारसंघात खुबशीं कामां करता आनी हीं कामां आमी 2019 म्हणल्यार कंप्लीट करताले आनी तुमच्या आमदाराचे म्हजो मित्र तेजे खूब प्रपोजल आसा आमचे कडेन आनी फाटलीं कामां आसा तीं आमी कडेन करतले आनी फुडें प्रपोजल दिसले नवीन नवीन प्रपोजल आसा ती आमी फुडें व्हरतले As you all know, Sarjara is a very scenic village endowed with natural beauty. Our villagers are very devout and hard-working, I can admit that. Today is indeed a red letter day for us as we gather to inaugurate our new village Panchayat House. It was a long-standing dream and today it has become a reality. Thanks to your support and generous help. The building that we see today is the outcome of our commitment and dedication to the development of our beloved villages.